देव बरो दीस दिवं म्हज्या मोगाचे गोंयकार भाव भयणां। म्हज्या मोगाचे गोंयकार भाव भयणांक हांव आयज सोत आसा तें तुमकां सांगोंक आयलां। तुमच्या जिवितान केन्नाच कोणेनूच पळोवंक ना आनी चिंतूंक ना। मोगाच्या पृथ्वीच्या भाव भयणां, रोचनार बापान जेजू क्रिस्ताक हे संवसारांत धाडलेलो। आमी क्रिस्ती मनीस भटकतात, देव खंय आसा कसो दिसता, पोजडेपणांनी भोंवतात, देवाक मान दिनात, माय पायक मान दिनात। रोचनार बापान जेजू क्रिस्ताक आंकवार मारीक विंचून काडून तिच्या कुसब्यान पवित्र आत्म्या वरवीं तिका गोरबेस करून हे संवसारांत जेजूक धाडलो। आनी हे संवसारांत जायती शिकवण जेजू क्रिस्तान आमकां दिली। पिडा पीड ताणें सोंसली, आमचीं पातकां कुर्साचेर 3 किड्यांचें मरण ताणें सोडलें आनी मरतना सगली पोरजा रडटाली। जेजू क्रिस्तान मरचे आदीं अशें सांगलें कुर्सार मरतना, म्हजे पासत रडो नाकात, तुमच्या भुरग्यां पासत रडात। एक असो टायम येतलो म्हजे नांवान जायते सैतान उत्पन्न जातले, तुमकां नाडूंक भोंवतले, तुमी फटोवं नाकात। आनी असले मनीस संवसारांत जेजूच्या नांवान जायते मनीस उत्पन्न जाल्ले आसा, पूण आमी मनीस तांकां वळखना। परिक्षा घेवंक जाय आमी त्या मनशाची, डायरेक्ट आमी तांचेर विस्वास दवरूंक फावना। मोगाच्या भाव भयणां, देवाचें उतर आमकां शिकयता, एका वातान दी दुसऱ्या वातान घे, काम कर कश्ट करून खा, दुसऱ्याक नाकून फटोवन आयनाका, दुसऱ्याची मेहनत आयनाका। तुजेर सदांच बेसांव आसतलें, जायते त्रास पडटले, जायती पिडा तुमकां भोगची पडटली। म्हजो रचणार बाप तुमकां पातकांतल्यान सुटयतलो। देवाक तुमी आर्गां दियात, म्हाका आर्गां दी नाका जेजूक, जेजूचे बापायक, रचणार बापाक। जो मनीस आपले आवयक बापायक जल्मा हाडलेले मान दिना, ते मनशाक जेजू क्रिस्त रचणार बाप बेसांवान बरिना। जायते जाणांक पयला आवयक बापायक पिडापीड दितात, त्रास करतात आनी व्हडलीं घरां बांदतात, तितूंत व्हडलो देव बांदतात, करोडांचो लाखांचो, वालांकीन सायबीण हाडून दवरता, व्हडल्यो पाटयो करता, लादिन्यो करतात, फुगेट्याचो गोण गोण। तें जेजू क्रिस्ताक बापाक सायबीण मायक मानना, त्या घराब्याचेर बेसांव पडना। जो मनीस म्हजी पुजा करता, म्हाका मान दिता, बरी बरी गरिबांक जेवणां घालता, लाखांनी म्हाका न्हेसयता, ते म्हाका पावना, म्हाका तुमचे दुडू गिरेस्तकाय अडपण नाका। मायक पायक संवसारांत हाडलेली ती पयलीं तुमची देव बाप, ती तुजी माय पाय देव। जे वस्तुरीन आवयन बापायन तुका संवसारांतूच हाडूंक ना, खंयच्या देवाक मानतलो आसलो? जो मनीस आपले आवयक बापायक मान बागयता ती म्हाका पावता। जायते जाण अशे भुरगीं आसात, आवय बापाय जाणटी जाली म्हणटूच तिका बुड्डी जड्डी देवचार असो अशे किडण्याचीं उतरां उलयतात आनी देवाचीं व्हडलीं पायनेलां बायबल सुटकेशीन खंयसर वयता थंयसर पाकिटान देव मागतात, इगोजीन येतात, मीस आयकतात, कुमिन्यांव घेतात, तें म्हाका तुमचें मानवना। मायक पायक फोंटांनी मारून किडण्याची उतरां वयर पोटाचे भुकेन वळवळाय मारप आनी म्हजी पुजा करप हें म्हाका तुमचें मानवना। म्हाका मानता तुमचे मायक पायची सेवा करात तेन्ना म्हाका पावता। म्हाका मागणें पासून करिना जाल्यार जाता, देव मंदिरांनी येना जाल्यार जाता, मायक पायक तुमचो मान रेस्पेद दियात। ल्हान आसतना तुमकां कुसब्यान सांबाळून तुमकां संवसारान हाडले, धाकटुली आसतना तेन्ना तुमी देव कोण तो वळखतात, जेजू क्रिस्त कोण तो वळखतात, देवाचें नांव तुमच्या तोंडांनी गेलताले, माय पाय तुमची शिकयता क्रिस्ती धर्माचो जेजू सायबीण मायचें नांव। तेन्ना तुमी वाडत वाडत देवाक मागणें करता। संवसारांत येता तेन्ना तुमी कोणाकूच देव कोण तो खबर ना जाल्यार माय पाय तुमचो पयलो देव। देवाचीं उतरां तिज्या तोंडांतल्यान तुमी आयकतात। आमी जेजू क्रिस्ताक मान दितात, देवाक मान दितात, माय पाय आमकां शिकयता। हिंदू भाव भयणाचो हांवें केन्नाच बूक वाचिल्लो ना, भगवत गीता आमचो बायबल आसा तसोच भगवत गीता। हिंदुआं लागीं कोणू वचोन विचारे भगवत गीता त्या बुकान कितें बरयल्लें आसा तें तेंच आमच्या बायबलानूय बरयल्लें आसा। माय पायक पयलो मान दियात। माय पायक वळखना तो मनीस देवाक वळखना, खंयचो देव जावं तो, जावं गणेश जावं कोणूय खंयचो शिवलिंग कोणूय मान दिलो, आपल्या मायक पायक फोंटांनी मारून रस्त्यार उडयलो, तो मनीस खंयचोच देव ताका पावना। मोगाच्या भाव भयणा, हे फुडें तुमी असल्यो चुक्यो केल्यात त्यो फुडल्यो करी नाकात, मन बदलात, देंवचाराचें जिवीत जिये नाकात। देवाक पावता जेन्ना तुमी मायक पायक वेंगयतात, मोगान दवरतात, जाणटे पिराय तांचो कास्तीक काडटात, तें म्हाका पावता। तूं काजार जावन बायले फुलांनी भरली, भुरग्यांनी फुलांनी भरलो, सगलें केलें, पावना। मायक पायचे शिराप आसता। ही आवयन बापायन तुका संवसारांत हाडला म्हूण दुसऱ्याचे चेडा लागीं काजार जावन तूं तुजो घराबो केला। मायन पायन तुका संवसारांत हाडूंक ना जाल्यार त्या चेवडाचो घोव भुरगीं कशीं जातेलीं आसलीं हें तुमी नदर घालूंक जाय। तुमी जाणटे जातेले, तुमचीं भुरगीं वाडोवन काजार जातेली, तुमचेय भुरग्यांक तुमकां हे परी केलें जाल्यार तेन्ना तुमकां कळटलें भोगसणें मागल्यार तुमकां मेवतेलें। चूक जाली म्हणून मनशाक जिवो मागतलो आनी मागीर भोगसणें मागतलो, भोगसणें मेवतेलें। सासनाच्या सासनाक इफेर्नांत कश्टतले, उज्यांत भाजतले। मोगाच्या भाव भयणा, नको जावन तुमी केलां तर देव बक्षितलो। दुडू दोळ्यार आयले म्हणटच तुमी सारके कुड्डे जाता, पिशे जाता। माय पायचे शिराप माय पायक दुखयले, करोडांनी दुडू आसलेलो वाळटी लागून किडो तुका लागून त्या दुयेंसाकूच दुडू काबार जावन कंगाल जावपाक तुका टायम लागचो ना। देवाक वळखोंक तुमी विसरता। देवाच्यो मुर्ती व्हडल्यो लाखांची व्हडले बंगले देवाक सारको पायण्यांत घालून धुलयलो म्हणून देव तुमकां पावना। देव गरिबां विशीं भोंवला, जेजू भिकाऱ्याच्या रुपान गेला। एके वस्तुरीक जेजू रातचो दिसती पडलो सोंपता आनी ते जेजू तिका सांगले ती वस्तुरीक, हांव फाल्यां तुमगेर जेवणाक येतलो। ते वस्तुरीन जेजू जेवणाक येतलो बऱ्यो बऱ्यो डिश्यो रांदल्यो आनी जेजू येतलो म्हूण ती दारार बसून रावली। पयलो येयलो बोशीकाराच्या रुपान, कितें मागोंक लागलो तिका दिवंक ना, दाणायलो। जेजू येतो न्ही आतां ताका दिल्यार जेजू मेळपाना। दुसरो आनी कोण दुसऱ्या रुपान येयलो तेकाय दाणायलो। तिसरो आनी कोण भिकाऱ्याच्या रुपान येयलो तेकाय दाणायलो। तीन पाटी येयलो पूण वस्तोरी बेजार सारकी, रातीको सपना न्हिदलो कोडी पोतून जेजू येयलो आनी जेजूचेर ती अस्तुरी बेजार जाली. आपोणे तुका लागून इतलें रांदलें, तुजी वाट पळयत रावली. जेजून सांगलें 3 पावटी आपोण येयलो, 3 पावटी तुवें म्हाका दाणायलो. जेजू बरे कपडे सूट घालून गाडी घेवन येवंक ना, जेजू हे 3 मनशाच्या रुपान आयलोलो. ही अस्तुरीक शॉक. अशेंच तुमच्या जिवितांनी जेन्ना तुमकां दुडवांची गरज केसली पडटा तेन्ना तो मनीस तुमकां आदार करिना. जेजू ताजे विशीं येवन जेजू तुमकां त्या मनशा उदेशी आदार दिता. आनी जेन्ना तुमी दुडू घेतले कोणाचे तेन्ना तुमी ते परत दिवंक जाय. आयज घडोना फाल्यां दियात, पूण तुमी तोंड दाखयना, खातात, ओगी बरी रावतात, दुसऱ्याचे कोश्टांचे गामीचे दुडू खातात आनी ती मागीर तुमकां बोटां मोडून शिराप घालता. कारण तांचे चोरयेचे पयशे न्हय, ते गांवार कोश्ट करून दवरलेले पयशे ते तुमी खाता. तुमकां खातना बरें दिसतात, पूण वसले मनशाचेर देव बेसांव घालिना. गळ्याक येद्दें बेतीन, हातीचे खुरीस, पांयाचे खुरीस, आनी खूंय खुरीस खूंय खूंय काडटाय तुमी, देवा खूंय खूंय काडटाय. मनशाचे कुडीचेर एक बासून कितेंच काडूंक जायना. हांवेनूय चूक केली, हांवें वचून हातीचेर काडला खुरीस, तो हांवेनूय काडला, तो करूंक जायना, पूण हांवें नको जावन केला, म्हाका देवान बक्षिला. आनी पाद्रीची म्हाका आंगोसरां घालपाक रोचणार बापानूच तुमच्या मुखार धाडला. जाता जाल्यार घडटा तर जाल्यार तुमी देवाक वळखूंक शिकात, माय पायचो कास्तीक काडात. मायन पायन ल्हान आसतना तुका सांबाळ केला, जायते त्रास काडले, मायचे फोंटां पासून मारताले तुमी पोटांत कुसप्यान आसतना, तेन्ना पुऱ्या ती अस्तुरेक तुमकां आवयन संवसारांत बरें शिकोवप दिलां. आमचे मायन पायक शिकोवप नासलेलें, तांचे लागीं घडो नासलेलें, पूण आमचे मायन पायन आमकां शिकोवप दिलां. आयज आमी शिकल्यात म्हणून जायते दुडू जोडटात म्हणून मायक बोटाचेर खेळयतात. मायक पायक तुमची गिरेस्तकाय नाका, मायक पायक फकत तुमी आपले पूत खुशाल आसले फुडार केलेलो जाय. थोड्यासोच ते पुत्ता तांचो, थोडी बाबडी मन्नाचे दीस मेजतात, वळवळेतात आपल्या पुतांक पळोवंक. थोड्यांक टायम मेवना, थोड्या पुतांक फोन, पूत आसा ते फोन पासून करिना आवयक बापायक. मेले म्हणटच पोके दूख घडयताय, प्लेन आहा, प्लेन पावना, मरण जात्री पावता अशें उलयतात. मायन पायन तुमकां संवसारांत हाडल्या म्हणून तुमी आख्खो संवसार भोंवताय, त्या गांवांनी पावल्यात तुमी. मायन पायन तुका संवसारांत हाडुंकूच ना, त्या गांवांत पावतले आसले जे भुरग्यांक रस्त्यार सोडल्यात, अनाथ केल्यात, ते परी केलेले खबर आसलेली आसली तुमकां कोण पळयतलो आसलो. जायत्या जाणांक गरिबांक वयर काडटात कोणूच, पूण ह्या गरीब आसा ते दुडू घेवन खंयचेय कंट्रींनी कामाक वयतात. जे दुडू दिल्यात त्या मनशाक ज्या तुमचे लागीं चड दुडू जाता तेन्ना तुमच्या दोळ्या मुखार दुडू येतात आनी दुडू दिलेल्या मनशाक तुमी अपमान करतात. इतल्या म्हजें मागणें हें तुमच्या मुखार दवरता. खंयसरूच चूक जाली जाल्यार भोगसात. रोचणार बापान म्हाका धाडला म्हणून तुमच्या मुखार येता. देवान तुमचेर बेसांव घालूं आनी सदांच खुशाल दवर. रिणान पडलेली आसा ताका देवान रिणांतली सुटका दिवं. देखून एक आमच्या बापा नमन बरी करता तुमच्या पासत. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुज आनी आमकां तांण्यां पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाय. आमीन. नमन बरी करपी आमले सर्वेसो तुजें आसा उसरे मदीं सुदो आनी सुदोचो जेजू बायक्यान ती मरे देवाची माई आपल्या फाटीर विनंती करत म्हज्या वेळार. आमीन. देवान तुमकां सगल्यांक आशिर्वादान भरूं आनी सदांकाल तुमच्या वावराक, तुमच्या भुरग्यां पासत जाणटी नेणटी आसा ती दुयेंत आसा ती तांकां देवान आपलो रगताचो तेंको उडोवन तुमकां बरें जिवीत दिवं आनी देवाक मानता तसलें तुमी जिवीत चरात. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Thank you very much.